नमस्कार, हांव उशा राणे. गौरीश म्हजो पूत, इश्ट, हितचिंतक. आज ताचो 50वो जल्मदीन मनयतात. खूब खोशी आनी उमेद जाता. म्हज्या घरच्यां सयत ताका भांगराळ्या जल्मदिसाची लाख लाख परबी भेटयता. गौरीशा बद्दल उलोवंक उतरां आनी उपमा उणी पडटात. गौरीश एक हरहुन्नरी आनी अष्टपैलू कलाकार, साहित्यीक, कोंकणी मोगी, चळवळीश्ट आनी कार्यकर्तो. ताच्या स्वभाव आनी गुणां बद्दल सांगप जाल्यार तो एक यशाभिमुख, कल्पक, प्रभावशाली, प्रतिभावंत, सहनशील, इश्टागत राखपी, आध्यात्मीक, सृजनशील, अभिव्यक्त, उपयुक्त, मानवतावादी अशें एक रसायन. गौरीश एक हुशार, बहारदार, मोगाळ, मार्मीक, आनंदी आनी दिलदार अशें व्यक्तिमत्व. सदांच नव्यो नव्यो कल्पना सोदून काडपी, सगळ्याक बरोबर घेवन चलपी असो आमचो गौरीश. आपले बहुआयामी कलागुणान शिक्षण, समाज, कला, संस्कृती, संगीत, साहित्य अशा अनेक पुरस्कारांत तो सन्मानीत जाला. ताची उत्तरोत्तर उन्नती जावन ताजे कडल्यान भाशा, साहित्य, संस्कृती आदी कलागुणांची सेवा घडत रावूं आनी ताका निरामय अशें उदंड आयुश्य लाभूं हीच मनोकामना. गौरीश, संकल्प तुजे आसचे नवे, तांकां मेळच्यो दिको नव्यो, तुजे हरेक स्वप्न पूर्ण जावचे हीच 50व्या जल्मदिसाची तुका गोड गोड भेट. नमस्कार. एरिको झेरियो मंगळूर कलांगंड मानसोबाना सुगुरकार ताच्या निवर्त्यान गौरीश असो आमीग, इश्ट आनी कोंकणीच्या कामांत संगाती. गौरीश म्हजो इश्ट 50 वर्सां संपूर्ण करता आपल्या जिविताची. फळादीक वर्सां हांव ताका शबासकी दिता, परबी पाठयता आनी रास रास उल्हास म्हणटा. गौरीश मंगळूर आनी गोंया मध्ये एक सामको जावन उरलो. थोड्यांनी गरज नासता गरजे भायर लिपी वाद उठयतना ओथीर रावलो आनी बऱ्या कामाक ताणें तसो सहकार दिलो. शिनूपाय ह्या पात्रांत आमच्या अस्मिताय फिल्मांत तो परजळ्ळो आनी ताच्या परजळांत आमच्या सिनेमाकी एक गिरेस्तका आयली. गौरीशाक हांव परबी दितना देव बरें करूं म्हणटा आनी तुजें आनी तुज्या कुटुंबाचें बरें जावं, तुजी कामां कोंकणीची फळादेक जावं अशें मागता. देव बरें करूं. भाग्यजन्मादिसु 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 गौरीश भाग्यजन्मादिसु. आज सेप्टेंबर 17 मिगेल गिरकडे दो लेखना शेट्टीले जन्मदिस. केरळांतू ओणा आघोषा दीस तशींची विश्वकर्म जयंती दीस. भारतांतू आमगेल प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी तांगेले जन्मदिस. हे दिसाक जन्माचो गोल्डन जुबली 50th बर्थडे आघोश करचो श्री गौरीश वेर्णेकराक देव आयुर आरोग्य सौख्य दिव म्हणून देवा लागी प्रार्थना करता. ह्या महिन्याच्या 17 तारखेक 50 वर्ष पुराय करच्यो म्हजो इश्ट गौरीश बाब. ताका हृदयासून वाडदिसाची शुभेच्छा कळयता. हांवें गेले मे म्हयन्यांत 50 वर्सांचो जालो म्हणजे आमचे दोगांची अर्धायुश्य पूर्त जालें. गौरीश बाब, तुमी एक बहुआयामी कलाकार. कविता आसो, चित्रकला आसो, शिल्पकला आसो, गीत आसो वा संगीत सादरीकरण आसो,
सगळ्या मळार तांक सिद्ध केलं. अशी बरीच मुखावेले जिवितांतूय हाजे परस आनीकय मस्त काम तुमकां कोंकणी खातीर करूं जावो, श्रेष्ठ स्थान हांव जावो अशी हांव देवा लेगी हृदयान मागतां. गौरीश वेर्णेकराक 50 वर्सां जातात. ताका म्हगेले हार्दिक परबीत. गौरीशाक हांव फाटल्या 15 वर्सांनी हांव वळखतां. एक कवी म्हणून ताणें कोंकणी साहित्य मळाचेर आपलें व्यक्तिमत्व प्रदर्शीत केलें. तशेंच चित्रकलेंत आनी मुर्तीकलेंत तागेलो हात आसा. जायत्या कोंकणी पुस्तकांक ताणें मुखचित्र तयार करून दिल्या. तशेंच कोंकणी नाटक मळारय ताणें अदी मदीं अभिनय केलेलो आसा. जायत्या कोंकणी पुस्तकांच्या प्रकाशनांत तागेलो हात आसा. इतलेंच न्हय, कोंकणी संबंदीत संस्थांनी तो सक्रीय जावन वांटो घेता. गोंयच्या कोंकणी लेखक संघाचो तो पयलीं सेक्रेटरी आशिल्लो आनी आतां अध्यक्ष म्हणून काम करीत आसा. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेंतूय ताणें जॉयंट सेक्रेटरी आनी सद्याक सेक्रेटरी म्हणून ताणें काम केलें. अशें वेगवेगळ्या क्षेत्रांनी सक्रीय जावन गौरीश वेर्णेकरान आपली जीण सार्थक केली. तशेंच कोंकणी भास, साहित्य, संस्कृती ह्या सगळ्या क्षेत्रांनी ताणें आपलें योगदान दिलें. फुडें अशींच गौरीशा कडल्यान कोंकणी समाजाक लाभ मेळून दी, ताका सक्रीय जावन काम करून दी आनी ते खातीर ताका दीर्घ आयुश तशेंच आरोग्य मेळून दी अशें आशेता. गौरीश बाब, कलेचो साधक तूं. साधना हीच तुजी भक्ती. मनोभावे करता तूं सेवा कोंकणी मायेची. तुज्या कर्तुबांतल्यान घडयता तूं सार्थक अशें जिवीत तुजें. कितलीशींच पात्रां तूं निभायता हासत खेळत. हें खरें खाशेलेपण तुज्या स्वभावांतलें. तुज्या हाताक हात लावन उबी तुजी घरकान्न योगिता बाय. तुज्या यशाचें हें एक कारण नक्कीच आसपाक जाय. तुमच्या दोगांयच्या पावलार पावल दवरून चलतात 2 परमळीत फुलां तुमच्या संवसार पोरसांतलीं. ती बी तुमच्या परजळाच्या किरणांनी एक दीस नखेत्रावरी लखलखतली. तसो तूं उतवाळी प्राणी, खूबच बिजी तरी सगळें सांबाळटना पळोवन सगळीं जातात खुशी. आयज 50शीचो हुमरो हुबतना परबी तुका भेटयता आरोग्य, आयुष्य आनी खुशाल भरीत जिवीत आंवडेता. नमस्कार, हांव विष्णू कोळगेकर, अस्नोटी, कारवार. श्री गौरीश वेर्णेकर सर हे कोंकणी साहित्याच्या मळार वावुरचे एक अष्टपैलू व्यक्तिमत्वाचे मालगडे. एक शिक्षक, लेखक, कवी, चित्रकार, निवेदक अशा वेगवेगळ्या कलेत वर्चस्व आशिल्ले कोंकणीचे धडाडीचे साधक. कोंकणी साहित्याच्या मळार साबार अशा कामगिरीन कोंकणी भाशेच्या उदरगतीच्या कार्यक्रमाक पुढाकार घेवन तो कार्यक्रम यशस्वी करच्या गौरीश वेर्णेकर सराक वाडदिवसाची खूब खूब शुभेच्छा. धन्यवाद. आज गौरीशालो बर्थडे त्या निमतान ताका आमगेले कडल्यान खूब खूब शुभेच्छा. गौरीश आनी गणपती एकच नातें. कारण गणपती जसो 64 विद्याचो अधिपती तसो आमगेलो गौरी सदां आमगेले कोंकणी संस्कृती मंडळ उरूं किंवा कोंकणी भाशा लेखक संघ उरूं किंवा अखिल भारतीय कोंकणी परिशद उरूं ह्या तिनी कडेन
तेजे बरोबर म्हाका काम करची संदी मेळिल्ली आसा आनी ह्या संदीचे हांवें भांगर केल्लें आसा। तेन्ना गौरीशाक परत एक फावटी वाडदिसाची खूब खूब शुभेच्छा। नमस्कार। गौरीश हो कोंकणी खातीर आशिल्ली एक आस्पत, आमची एक प्रॉपर्टी कसो। जो लेखक, गायक, कवयित्री कोणीय आसूं, तांकां तांच्या वावराची नोंद घेवप, सगळ्या कडेन खूब बरे रितीन वागप, सगळ्यां कडेन नातें दवरप, म्हत्वाचें म्हणजे कोणाच कडेन दुस्मानकाय ही कायम दवरप ना, अशे कितलेशेच गुणांनी भरिल्लो गौरीश बाब आतां 50 वर्सांचो जाता। खरेंच भांगरान बांदपाचे हे गूण 50 वर्सांच्या ह्या भांगराळ्या वर्सा ताच्या आयुश्यांत सगळें सूख येवं आनी सगळ्या सुखांनी तो सतत भरूं हें मागणें हांव ताजे खातीर करतां। देव बरें करूं। गौरीश, तुगेलो वाडदिवस आयकून खूब आनंद जालो। तूं काणकोणच्या एक बऱ्या कुटुंबा भितर जल्मा आयलो। खरें तुगेले आवय बापूय सुद्दां खूब भाग्यवान, कारण तूं सारको मनीस खंय कशेंच उरतात। तूं इतलो कलाकार आसा, तूं मुर्तीकार, चित्रकार, साहिती, कवी अशे अनेक कला तुजे कडेन आसा। तुगे त्या कलेक खरेंच किंमत दिवेत। पण हेका हे खरें तशें पळोवंक गेल्यार गोंय एक कलाकारा खाणा सारकी आसा। त्या खाणी भितर तुवें वज्र सारको तयार जालो। तितूंत भितर 50 वर्सांतले सगळे 50 वर्सांक उपयोग करून घेतलो। एक क्षण सुद्दां वायट केलो ना तुवें। हेजे मुखार 50 वर्स सुद्दां अशीच देश सेवा करत उरतलो अशें हांव तुजे कडेन विशीं करतां। आनीक तुका तुगेल्या ह्या कलेक हांव किंमत दिवन तुका भायर बी तुगेल्या मना सारकी मेळ्ळी आनी तेणी सुद्दां तुका खूब सहाय केलें आसा। तिका सुद्दां म्हागेलो अभिवादन। आनीक हें असोच तुगेलो कलेची वाडत वचूं आनी मुखार 50 वर्स बी तूं कलेची सेवा करतलो अशें आनी तुगेले बरें मागून घे। देवा कडेन तुजे बद्दल सांगता तुगे आरोग्य आयुश्य सगळें बरें जावन घे, भरभराट जावं म्हण सांगून हांव म्हागेले तुवें शब्द तुका हांव पुरी करतां। हाय गौरीश बाब, तुका वाडदिसाची हार्दिक शुभेच्छा। तूं एक मल्टी टॅलेंटेड व्हड कलाकार। तुगेल कीर्ती, तुगेल प्रसिद्धी आनी वाडू अशी म्हागे मनस्पूर्वक इच्छा। तशें अनेकदां तुका वाडदिसाची हार्दिक शुभेच्छा। मॅनी मॅनी हॅपी रिटर्न्स ऑफ द डे। नमस्कार। आज आमच्या कोंकणी वावुरप्यांचो एक उमेदीचो दीस। कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, आमचो इश्ट आनी तुमचो आमचो सगळ्यांचो इश्ट गौरीश बाब वेर्णेकारांचो आज 50वो वाडदिवस, म्हणजेच भांगराळो सुवर्ण महोत्सवी वाडदिवस। अशे वेळार सुरवेकूच ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करतां, ताजें अभिनंदन करतां काळजा सावन। तो वेर्णेकार म्हणजे एक भोवआयामी व्यक्तिमत्व, अष्टताशी व्यक्तिमत्व। कारण तागेले अनेक हातूंत आपल्या क्षेत्रांत योगदान आसा, भरीव अशें योगदान आसा। तो एक साहित्यीक, कवी, नाटककार, अभिनेतो, चित्रकार, कला शिक्षक आनी विद्यार्थ्यांचो प्रिय कला शिक्षक। आनी अशे तरेन ताणें आपल्या पुराय जिवितांत जंय जंय संद मेळटा सृजनशील मळार, कला मळार, संस्कृतीच्या मळार, थंय ताणें आपले परीन योगदान दिलां आनी तें सार्थ अशें योगदान। तो एक धडपडी व्यक्तिमत्व, पुणून ताची धडपड ही अर्धपडून धडपड आनी तातूंतल्यान कितें तरी सृजनशील निर्माण जाता आनी सांस्कृतीक मळार, कलेच्या मळार तें योगदान दिवपी थारता।
ताका हांव पयलीं वळखतालोच तसो, कित्याक दूरदर्शनचेर जावं पेपरांनी नेमाळ्यांनी ताजे लेख जावं ताजे विचार आयकुपाक वाचपाक मेळटाले. पूण ताजी खरी वळख म्हाका जाली ती तो जेन्ना आमच्या ऑल गोवा आर्ट मास्टर एसोसिएशनचो अध्यक्ष जालो, जाचो हांव ताजे पयलीं 15 वर्सां हांव अध्यक्ष आशिल्लो. आनी म्हजी जी अर्दुकुटी कामां आशिल्लीं ती सगळीं ताणें आपल्या समितीच्या वांगड्या बरोबर रावन एकमेकांक हात दिवन ताणें ती पुराय केली. ताजो म्हाका सार्थ अभिमान दिसता. आनी आज ऑल गोवा आर्ट मास्टर एसोसिएशन ही संस्था चित्रकार कलाकारांची संस्था आज एका मोठ्या तेंगशेर पावल्या. वेगवेगळ्या मळार काम करतनाच ताणें समाज कार्यांतूय वांटो घेतला. खास करून ताणें आपल्या समाजा खातीर ताणें खूब वावर केला. अनेक जाणांचे सत्कार घडोवन हाडल्यात आनी ते तांच्या आई वडिलांक वळखुनात, विसरुनात. आनी ताणें तांच्या खातीरूय ते वेगवेगळे तांचे यादी खातीर कार्यक्रम करतात अजून. ती एक व्हड खरी तोखणाय करपा सारकी गजाल. तुमी आयोजकांनी आज म्हाका ही संद दिली ताजे खातीर हांवूय उपकार मानतां. आनी म्हज्या मनांत जे आतांच अल्पशे विचार आयले ते मनोगत ते तुमच्या मुखार हांवें मांडपाचो म्हजे परीन प्रयत्न केलो. म्हाका ही संद दिले खातीर धन्यवाद. आनी परत एकदां गौरीश बाबाक हांव शुभेच्छा व्यक्त करून हांगाच थांबतां. सगळ्यांक नमस्कार, धन्यवाद. गौरीश वेर्णेकर हे एक बहुआयामी व्यक्तिमत्व. सगळ्या क्षेत्रांत फुडें आसपी चित्रकार म्हणून प्रसिद्ध आसात. ते गोंय लेखक संघाचे अध्यक्ष आसात, जाल्यार उपसचिव म्हणून ऑल इंडिया कोंकणी परिशदेचे कार्यरत आसात. अशा हर हुन्नरी कलाकाराचो आयज 50वो वाडदीस आमी मनयतात. तुमकां बरी भलायकी आयुष्यभर मेळची अशी देवा लागीं प्रार्थना करता. ह्या सुवर्ण महोत्सवी वर्साची तुमकां परबी. सुचेता पै, सचिव, बार्देस कोंकणी अस्मिताय केंद्र, म्हापशें. नमस्कार. मोगाच्या इश्टानो, आज आमचो मोगाळ इश्ट गौरीश बाब वेर्णेकर आपलो बंगरळो जल्म दिवस आचरण करन आसात. ह्या संदर्भी तांकां हांव परबी पाठयतां आनी बरी भलायकी, सुख समाधान आनी सर्वाई वटांनी तांकां यश मागतां. बाब गौरीश एक बहुमुखी व्यक्ती जावन आसा. म्हणजे ते एक बरो कला शिक्षक, उत्तम कवी, बरो लेखक, गीतकार, हेळिल्लो संघटक आनी प्रकाशक जावन आसात. मांड सोबाण मंगळूर हांणी तयार केल्ल्या अस्मिताय फिल्मांत तांणी केळिल्ल्या भुमिकेक लागून ते लोकमोगाळ जाल्यात. तांचे वाडदिवस फकत एक अंको या महिला बतोर न्ही, तो जिणेस हो एक उत्सव, एक सेलिब्रेशन. आता मेरेनच्या प्रवासाचेर चिंतन करचो वेळ आनी फुडें येवकस्य साहसांक कशें फुड करचें, ताका कशें आपणावचें तें चिंतन करचो वेळ जावन आसा. गौरीश बाब, तुमच्या मुखल्या हर एका योजना आनी परिश्रमाचेर देवाची दाराळ आशीर्वाद मागता. तुमचे मुखलें जिवीत खरेंच बंगरळें जावं म्हण आवडेता. देव बरें करूं. हॅलो, नमस्कार. हांव बाप्तीस्ट डिसोजा उलयतां, कोंकणी लेखक संघाचो वांगडी. बाब गौरीश वेर्णेकर, तुजी 50वी बर्थडे आहा. त्या बर्थडे बद्दल उलोवपाचें म्हणल्यार तूं नृत्य स्वभावी, बरो मनीस, बरो आर्टिस्ट, बरो लेखक, बरो कविताकार, अशें तुजें 50 वर्सांचें लायफ तुवें साकर पेढेच्या स्वभावांत पूर्ण केलें. म्हजी इच्छा आहा की तूं आनी शत आयुश्य जावं.
आनी त्या सत आयुश्यान तूं जायती लोकांची समाज सेवा करूं आनी आमी अशेंच म्हाज्या कडल्यान तुजें अभिश्ट चिंतन। गौरीश, तुका 50व्या जन्मदिसाची खुशालबरीत परबी। तुका 50 वर्सां जालीं दिसना। घडये ते तुज्या उत्साही स्वभावाक लागून आसत। तूं म्हळ्यार चैतन्याचो पुतळो, सदांच धडपडत रावपी, कितें ना कितें करत रावपी। तूं एक बरो पूत, एक बरो घरकार, एक बरो बापूय, एक बरो भाव, एक बरो इश्ट, एक बरो शेजारी। तूं जाणा, आमी कांय तेंप एकमेकाच्या शेजारा रावताले आनी तेन्ना आमी इश्ट कशे रावनाशिल्ले, आमी 2 भाव कशे रावताले। एका घरात शिजला दुसऱ्या घरात पावताले। लोकांच्या सुखदुख्खात कशें वांटेकार जावप हें तुका समजता। मेकळे मनाचो मनीस तूं। तूं एक शिक्षक म्हण खूब व्हड। तूं कोंकणी सेवेचो अधिकारी, कोंकणी भाशेचो भक्त। तूं एक कवी, लेखक, संघटक आनी म्हत्वाचो म्हणल्यार एक दिलदार मनीस। तुवें 50 हुंपली, आतां तुजी नदर शेकड्या कडेन आसूं। तुका बरी भलायकी लाभूं, तुका दिसान दीस यश आनी यश मेळूं अशें आवडेता आनी तुका परतून एक फावटी जल्मदिसाची हुनहुनीत परबी दिता। नमस्कार। आयज गौरीश बाबाचो जल्मदीस। आतां गौरीश बाबा बद्दल सांगचें जाल्यार खूब आसा, पूण तातूंत थोडक्यान सांगचें जाल्यार गौरीश बाबाचें आनी म्हजें भेटप, आमची भेट जावची जाल्यार आमच्या कोंकणी कार्यावळी वेळार। अशा वेळार आमी एकामेका लागीं चड उलोवप आमकां करूंक जायनाय जाल्यार वळखी नासतना मात आमी केन्ना परत गेले अशें जायना, वळखीताच आमी। आनी हाचें एक कारणूय आसा। कारण हें म्हणल्यार गौरीश बाब ताचे जबाबदारीक लागून खिणा भितर एका जाग्यावेलो दुसऱ्या जाग्यार आनी त्या जाग्यावेलो आनी खंयच्या जाग्यार केन्ना पावता कळच ना, खिणा भितर पावता तो। ताच्यान खूब गूण आसात, पूण तातूंत एक गूण म्हाका ताचो खूब आवडटा, तो म्हणल्यार खंयच्याय व्यक्तीचो जल्मदीस आसता तेन्ना त्या व्यक्तीचो, त्या उत्सव मुर्तीचो फोटवा सकट तो ग्रुपाचेर त्या व्यक्तीक जल्मदिसाची परबी दिता। हो गूण म्हाका ताचो खूब आवडटा। आजून एक फावट तुका गौरीश बाब जल्मदिसाची हुनहुनीत परबी आनी देवान तुजेर आपलो आशिर्वाद घालचो। हॅपी बर्थडे। गौरीश बाब, 50व्या वाडदिसाची परबी। कोंकणीचो वावर तुमच्या हातांतल्यान घडत रावं आनी ह्या 50व्या वाडदिवसाच्या निमतान तुमकां व्हड आयुश्य आनी आरोग्य आवडेता। जन्मदीस तुजो भांगरुपी रे, जन्मदीस तुजो भांगरुपी रे, खोशेचो करून घेवन आयला रे, खोशेचो करून घेवन आयला रे, जन्मदीस तुजो भांगरुपी रे, खोशेचो करून घेवन आयला रे। भोवता तुज्या माथ्यार विपुल कला हात, भोवता तुज्या माथ्यार विपुल कला हात, कोंकणी मायेची लाभल्या सदां साथ, कोंकणी मायेची लाभल्या सदां साथ। एकठांय देवा सामकार केले तर जायते हात, एकठांय देवा सामकार केले तर जायते हात, अखंड 100 मेची तुजी वाट, अखंड 100 मेची तुजी वाट। कर्म तुज्या हातान आनीक जावचें म्हान,
कर्म तुझ्या हातान आनीक जावचे म्हान आशी कुशीचे जावचे पुण्यवान आशी कुशीचे जावचे पुण्यवान जन्म दीस तुझो भांगरुपी रे जन्म दीस तुझो भांगरुपी रे खोशेचो करण घेऊन आयला रे खोशेचो करण घेऊन आयला रे जन्म दीस तुझो भांगरुपी रे. आज गौरीशालो 50वो वाडदिवस 18 सप्टेंबर सामको भांगराळो दीस. गौरीश म्हणटा तो सदांच आमचो भांगराळोच. 24 तास हांसतोणार हांसो जाय तशी उमेदी प्राणी जाय ती कामां सांगता ती कोणाली कामां मन लावन करपी आनी कोंकणी लेखक संघाचो तो अध्यक्ष आनी ताजे पयलीं तो कितली तरी वर्सां तिजोरेर आशिल्लो पूण केन्नाच ताका उपगण ना. हांवें ताजे बरोबर सततान काम केलां म्हणून म्हाका कळटा उमेदी प्राणी हांसत खेळत सगळ्या कडेन एकाच तागडेन घालून सगळ्यांक मेजपी. ताजे कडेन कोण बरो कोण वायट अशें ना आनी ताजे कडेन दुसरो बसून बरो वागलो ना वायट वागलो जाल्यारूय ताका समजना. आजून 50 वर्सांचो जालो म्हणपाक म्हाका दुबाव येता. भुरगोच आसा आजून जाणटो जावं ना मनीस वळखूंक कळना अशांतलो हो आमचो इश्ट गौरीश. असोच राव तुजे पांय जमनीरूच उरूं तूं वयर वयर तुजें नांव वचूं आनी तुजे पांय जमनीरूच आसूं ही म्हजी इच्छा आसा. तशेंच गौरीश तुवें सदांच ल्हारावरी आसचें. दर्याच्या तळपा मदीं फेणेर जावन आसचें. तुवें सदांच ल्हारावरी आसचें दर्याच्या तळपा मदीं फेणेर जावन हांसचें आनी आमकांय तुजे बरोबर हांसत दवरचें. देव बरें करूं. परत एकदां तुका परबी. गौरीश बाब जल्म दिसाची उनवणीत परबी तुमकां देवान आशिर्वाद आनी भलायकी बरी दिवची तुमकां अशें आस्त बाळगिता. बरें जावं. गौरीश म्हळ्यार कोंकणीच्या मळबांतले एक परजळीत नकेत्र. रंगांच्या संवसारांतलो तो एक रंगयाळो चित्रकार. सुरांच्या जगांतलो तो जादूगार. गौरीश एक अष्टपैलू कलाकार. तो स्वता भितरूच एक संस्था. तो एक बरो नाटककार बरो चित्रकार बरो गायक बरो कवी बरो लेखक आनी हाज्याय फुडें वचून एक बरो इश्ट आनी एक बरो मनीस. म्हणूनच गौरीश सगळ्यांक आवडटा. गौरीशाक आज तेच्या 50व्या जल्मदिसा निमतान हांव मना काळजांतल्यान हुनहुनीत भांगराळी परबी भेटयता. गौरीश तुका आज 50व्या वाडदिवसाची म्हजे कडल्यान आनी अरुणा कडल्यान हुनहुनीत भांगर परबी. तूं एक कवी लेखक चित्रकार कार्यकर्तो ह्या सगळ्या भांगर गुणाच्या आदारान कोंकणीची चडांत चड सेवा करपा खातीर तुका एक बरें सुखी समाधानी निरोगी व्हड आयुश्य लाभचें अशें आयचे दिसा तुका आमचे मना काळजांतल्यान आशिर्वाद. हॅलो नमस्कार. हांव एन शिवदास कोंकणी लेखक कोंकणी लेखक संघाचो संस्थापक अध्यक्ष गोवा कोंकणी अकादेमीचो अध्यक्ष बी. हो म्हजो इल्लोसो व्हिडियो जो हांव आतां करता तो आमचो इश्ट म्हणजे सद्याचो कोंकणी लेखक संघाचो अध्यक्ष बाब गौरीश वेर्णेकार हांचे विशीं 2 उतरां उलोवपाक हांव हो व्हिडियो करता. गौरीश वेर्णेकार हो तसो म्हज्या परस खूब ल्हान म्हणजे आतां 25 वर्सांनी म्हळ्यार जाता कारण म्हाका 75 वर्सां जालीं आनी तो आतां 50 फाल्यां भितर सरता. पण कितलोसोच ल्हान म्हणूं येता पूण आमी बरे इश्ट. इश्टागतीक पिराय लागना कोण केन्नाचो तो लागना कोणा कडेन इश्टागत जावं येता. तशी
गौरीशा कडेन आमची इश्टागत जाली आनी गौरीशा कडेन इश्टागत जावपाचें कारणाय बी तशें आसा. गौरीश हो एक अष्टतासांचो म्हणजे मल्टीफेसेटेड व्यक्तिमत्व कलाकार. शेवटी तो 2012 सुमार ताका 13 सुमार ताका संजीवनी मेळ्ळी. म्हणटशी हांव गोवा कोंकणी अकादमीचो अध्यक्ष आसतालो तेन्नाच कोंकणी लेखक संघ परत पुनर्जिवीत करतो अशें दिसलें आनी तेन्ना अध्यक्ष कोणाक करतो हो प्रश्न आयलो. पूण गौरीशाचें नांव आयलें, गौरीश दलाडीचो तरणाटो. पूण तें मुखार गेलें ना. बरेच वर्सांनी मागीर सुफलाबाई गायतोंडे अध्यक्ष जाली आनी आयज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस आनी ह्या गोड गोड दिसाक तुका खूब खूब परबीं. गौरीश, तूं एक हुरहुन्नरी तरणाटो. तुजें भोव आयामी भोव ढंगी अशें व्यक्तिमत्व. तूं एक लेखक, तूं शिक्षक, तूं संघटक, तूं कार्यकर्तो, तूं कवी, तूं चित्रकार. पण ह्या सगळ्या मदीं तुजें आनी एक रूप आसा जें म्हाका खूब भावता. तें म्हणजे तुजें सगळ्यां कडेन नमळायेन वागप, आदरान वागप. तूं आनी योगिता म्हाका हें आपल्या आपलेपणान आपल्या अशें लोकांक जोडप हें तुमी जें तूं आनी योगिता जें आमचे कडेन म्हजे कडेन वागतात तें सूख तुमी म्हाका दिलां ताचे खातीर हांव खरेंच खूब उपकारी आसा. गौरीश, आयज तूं भांगराळ्या वर्सांत पावल दवरता. तुका खूब खूब परबीं आनी मुखारूय हाजे फुडें तूं तुजें सगळें आयुश्य सुगूर जावचें. तुका बरी भलायकी, बरें आयुश्य आनी बरी जीवन समृद्ध जावचें अशें हांव देवा लागीं मागतां. परत एकदां परबी भेटयता. गोड गोड परबीं. मोगाळ अध्यक्ष बाब गौरीश पेडणेकर जो 50वो जन्मदीस. त्या निमतान आमी सगळे लेखक संघाचे वांगडी ताका परबी दितात आनी म्हणटात, गौरीश, आज तुजो भांगराळो वाडदीस गोड गोड दीस. लेखक संघाचे वांगडी परबी दिता तुका वीस आनी तीस. आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस. जमल्या सगळी इश्ट मंडळी 20 आनी 30. गिटार वाजता, घुमट घासता, ढोल धडमता, तुजो वाडदीस सगळीच मनयता. आमी सगळी करतात तुजी अपुरबाय. आवडटात तुका व्हड जिवीत आनी खुशालकाय. आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस. जमल्या सगळी इश्ट मंडळी 20 आनी 30. गौरीश, आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस. लेखक संघाचे वांगडी परबी दिता तुका 20 आनी 30. आज तुजो वाडदीस गोड गोड दीस. हॅपी बर्थडे गौरीश. Isucha sol mazo Ju solta salvolo amzo Evana shirvada utso O sano amzo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Gaurish. Happy birthday to you. गौरीश बाब, आज तुजो वाडदीस. सगळ्यान पयलीं हांव तुका वाडदिवसाची मना काळजांतल्यान उनवणीत परबी दिता आनी देवा कडेन मागता की तुका आयुष्य, आरोग्य, धनसंपदा भरपूर मेळूं म्हणून. तूं आनी तुजी घरकान योगिता दोगांयची जोडी सदांच हासतमुख अशीच उरूं अशें देवा कडेन मागता. तूं एक उत्तम पैकी चित्रकार, बरो पैकी शिक्षक, कवी, लेखक, संगीतकार, गायक. तुजे चली बी आद्या गायिका. तूं सदांच हासमुख आनी आमच्या कोंकणी लेखक संघाचो तूं एक बऱ्यापैकी म्हान घट्टमुट्ट असो तरणाटो, होतकरू तरणाटो. सदांच मागता की तूं सदां असोच हासमुख उरचो आनी बरे तरेन तुजें जिवीत सगळ्या लोकां कडेन तुवें बरें करून वागून बरो वागता तूंच वागताच, पूण तूं व्हडलो जावचो आनी तुका सगळ्यां कडच्यान नामना मेळची अशें मागता. देव बरें करूं. उनुनीत परबी तुका गौरीश बाब तुज्या भांगराळ्या वाडदिवसाच्या संदर्भात देव तुजे वयर भरपूर बेसांव घालून दी आनी तुका बरी भलायकी दिव म्हूण मागता. तुज्या उर्बेसपणान कोंकणी भाशेक उदरगत करूं चळवळ चालू उरोवन दी म्हूण रावण येता. गौरीश बाब, तूं एक नांवाडी कवी आनी कला शिक्षक
पूण सगळे कोंकणीवादी जाणा तूं कविता वाचन करतना हांवें हे बी सेशनांनी आयकलां तुमकां शाबासकी तूं एक बरो सांगाताक जावन दिल्ली आनी काणकोण हे बी सुवाळे हांवें पळयलां आनी गौरीश बाब तुज्या योगदाना वरवीं कोंकणी मळार कोंकणी संस्कृती आनी भाशेचे उदरगत खातीर करतात तो वावर तुज्या वरवीं बरी हेर कोणी कार्यकर्ती तुज्या पेक्षा उंच कार्यावळ करतात ते दिसून येता. जानेवारी 5 आनी 6 2017च्या सुवाळ्याच्या दिसांनी तुवें मुंबय एक पंगड हाडलेलो म्हाका उगडास आसा. जॉन परेरा जॉईंट सेक्रेटरी कोंकणी भाषा मंडळ गौरीश भाऊ पेडणेकर एक बरो शिक्षक, एक बरो कवी, एक बरो संघटक म्हण सबंद तेजी गोंयभर नामना आसा. आमकां खूब व्हड अभिमान आसा गौरीश बाबालो. तेणें आमचे काणकोणचें नांव सबंद गोंयभर तशें भारतभर तेणें कोंकणी मळाचेर वावर करून जोडिल्लें आसा. म्हजी आनी गौरीश बाबाची इश्टागत फाटल्या 30 वर्सां सावन काणकोणची तरंगा ह्या संस्थेंतल्यान आमी एकमेका कडेन सामके लागीं आयले. सदांच धडपडपी तळमळीन काम करपी अशें बरे तरेचे व्यक्तिमत्व गौरीश बाबाक आज 50 वर्सां पुराय जातात. हांव आमच्या काणकोण कला केंद्राच्या वतीन गौरीश बाबाक मना काळजासान परबी भेटयता आनी तेज्या फुडल्या जिविताक ताका बरें यश हांव दिता. मोगाळ गौरीश बाब, आज तुज्या जल्मदिसाची तुका मना काळजांतल्यान उर्बे बरी परबी. जिविताची 50 वर्सां तुवें पुराय केल्यान अर्धशतक तें फुडलें अर्धशतकूय तुका बरे भशेन जियोवपाक मेळो. तुका उत्तम भलायकी हांव दिता, तुका आनी तुज्या घराब्याकय बी. कोंकणीच्या मळार जो तुजो वावर चल्ला तो अखंड चालू उरूनी आनी थंय बरी तुका नामना मेळुनी. तशेंच तूं एक उत्तम शिक्षक, उत्तम कलाकार, गीतकार आनी खरें म्हणल्यार सगळ्यान परस म्हत्वाचें म्हणल्यार एक उत्तम मनीस. राग रुसवे हेवे दावे कशें सोडून दिवचे आनी कशें बरे भशेन जगचें हें तुका उत्तम तरेन खबर आसा. देव तुका बरें आयुश्य आनी आरोग्य दिवं हेच म्हजें आवणें. आनी कितें सांगू, देव बरें करूं.